आज हांव दोश करता. हाफ किलान दाळ घेयले, चणे दाळ. ती आतां एक 10 मिनट फुगोवंक दवरता. उदक घालून. आतां हांव ती कुकरान घालता. मीठ घालता. 7 विसल मात तेका. आतां मिक्सरान घालता. मिक्सरान वांटपा ती साकर आनी दाळ घालता आनी वांटिता. आनी 1 किल साकर घेयल्या. इल्ली घान मिक्सरान वांटिता. 3 नाल्ल घेयले. सोय घालता. सोय मातशें मिक्सरान घालता. मिक्सरान नासा देखून घालपा जाता तुमचें. बेश्टी डायरेक्ट बारीक कांतून घालपा जाता. आनी ती मातशी मिक्सरान घालता बारीक. अशें करून बरी मिक्स करपा जाय ती. आतां मिक्स करता आनी मागीर गॅसीचेर दवरता. अशें करून गॅसीचेर दवरपा जाय आनी ती घांसपा जाय ती. रावपा जाय नाल्यार करपत ती. साळ मारल्यार बरी जाता. अशें करून धंय पासून जाता बरी धंय जाता. अशें करून मारीत रावल्यार करपा मातशें कास्तीक पडटा खावपा बरी लागता ती. आमगे काजरां मेन डीश ती. पयलीं स्टार्ट अशीचे जाता आमगे काजार. सांबाळपा जाय ते मागीर आंगाचे हें पडटाय तेंप पडटाय ते उसडोन तेंप पडटाय आंगाचे. ची पावडर घालता. इल्लो बेज पडा बरी लागता. इल्ली घी घालता तेका. काडपा जाय अशें करून. गुड जावपा जाय ते.
आता मगेली दोश रेडी जाली चबरी जाल्या दही जार बरी तूप लावा जाय जाय तितली प्लेट घालून तेच पण हे मारता येते गार डिझाईन करपाक जाय बरो